गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुमी सगळीं? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज हांव मातशें बेगीन उठलें. 7:30 जाल्या सकाळची आनी अद्विकाचो बाबा आनी अद्वीक न्हिदला, सो म्हणून मातशें स्लो उलयता. मातशें डॉक्टरा कडेन बी वचपा जाय म्हूण सांगलेलें न्ही तुमकां हांवें. सो पळोवया कशें कितें अपॉयंटमेंट मेळटा ती. गर्दी आसल्यार मागीर पळोवपाचें कशें कितें तें. आनी आजून ब्रेकफास्ट हांवें रेडी करूं ना, सो ब्रेकफास्ट रेडी करपाचो आसा. तेगेलोय आसा आमचोय आसा, सो म्हटलें मातशें बेगीन उठोया. आनी चला तर दाखयता आयज तुमकां हांव ब्रेकफास्ट कितें करता. चला. आयज करया रव्याचें थालीपीठ. ब्रेकफास्टाक रवो घेतला, तातूंत घातला थोडें गव्हाचें पीठ. गव्हाचें पीठ ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय जाल्यार घालात. हांव घालता, म्हाका आवडटा मिक्स केल्लें, टेस्ट बरी येता. तातूंत घालात एक बारीक चिरिल्ली मिरची, कांदो बारीक चिरून, जिरें घालात, गोड घालात, सोय घालात, मीठ घालात आनी आतां कालोवन घेवया बरें. आनी हें पळय कालोवन जाल्लें आसा. अशें जावपाक जाय, घट जावपाक जायना, मोव जावपाक जाय, कारण आमकां तें तव्याचेर बरें थापूंक मेळपाक जाय न्ही, ताका लागून अशें जावपाक जाय. आनी आतां तें 10 मिनटां आमी मातशें मिरपाक दवरुयात. आनी तें मिरता म्हटल्यार हांव मोरिंगा पावडराचें 1 ग्लास उदक पिवन घेता. आनी आतां मिरून जाल्लें आसा. गॅसीर तवो दवरला आनी तव्यार आतां थापून घेवया. तवो गरम जाल्लो आसा आनी हें पळय थापून घेवया. थापतना हातीक चिकटता न्ही, सो ताका लागून उदक लावन घेयात. हें पळय आतां थापून काय बरें जाल्लें आसा. पळयात काय बरें जालां तें. आतां तेजें ताट धापून आमकां भाजून दवरपाक जाय एक 7-8 मिनटां. आतां तें मातशें 7-8 मिनटां भाजूनी. आनी हें पळया एक सायड भाजून जाल्ली आसा. आतां सेम दुसरी सायड अशीच भाजपाक दवरुया. एक 5-6 मिनटां पुरो दवरल्या तेल घालून. आनी हें पळया थालीपीठ आतां भाजून जाल्लें आसा दोनी सायडीन. काय बरें जालां पळयात. आनी थालीपीठ रेडी आसा. पळया काय बरें जालां तें. पळया अशेंच तुमी करात, खायात आनी म्हाका सांगात कशें जाता तें. बरें तर, बाय. हो पळया आतां म्हाजो ब्रेकफास्ट रेडी आसा. गरम गरम च्या आनी थालीपीठ असो ब्रेकफास्ट जावपाक जाय. मागीर तुमी कोणाक रावल्या चलात बेगीन आनी अशेंच थालीपीठ करात, खायात आनी म्हाका सांगात कशें जाता तें. बाय. हाय. जाल्ली आसा सांजची 5:45 आनी आमी आयल्या अद्विकाच्या काका काकीगेर. ती पळय अद्विकाची काकी, म्हणजे म्हाजी जावूबाई. आनी अद्वीक सामको बिजी आसा, खेळटा काकी वांगडा. आनी हो पळया म्हाजो मिस्टर इंडिया. हाय कर रे. हाय. हॅलो. आनी अद्विकाचो काका मातसो भायर सरला, बाजारांत गेला. फाल्यां पप्पालें श्राद्ध आसा. पप्पा म्हटल्यार म्हाजो मांव, तेजें श्राद्ध आसा म्हणून आमी आयज आयल्या तेंगेर. आतां व्हिडियो हांव एंड करता. सकाळीं डॉक्टरा कडेन वचून येयलें. मागीर एकाक पावलीं आमी घरा कडेन. डॉक्टरान एक्सरे मारपा लायले. एक्सरे बी मारले, गर्दी खूब आशिल्ली आनी गुळयो बिळयो दिला. आतां पळोवया म्हणून सांगलां. एक्सरसायज दिल्या, कमी जायना जाल्यार मागीर फुडें आनी कितें ट्रिटमेंट करपाची ती पळोवया सांगलां. सो आतां काका काकीगेर आयल्या अद्विकाच्या. फाल्यां श्राद्ध आसा, सो फाल्यां म्हाका आनी व्लॉग स्टार्ट करपाक मेळपाना, बिजी उरतली. सो आयचो व्हिडियो हांव एंड करता. आयचो व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करपाक विसरनाकात. आनी कालच्या व्हिडियोक कोणी लायक केला, शेअर केला, सबस्क्रायब केला तांकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. असोच तुमचो मोग आसूं न्ही. अशेंच हांव तुमकां बारीक बारीक व्हिडियो घेवन मेळटलें. चला तर व्हिडियो एंड करता. टाटा, बाय बाय.